तेन्नाचो IT मिनिस्टर बाब रोहन खंवटो हांणी थंय IT हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. तर सांगपाचें म्हटल्यार IT हें फक्त निमित्त आसलें, तेजें इंटेंशन वेगळें आसलें. जर तर तेजें इंटेंशन बरें आसलें जाल्यार तो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो कायदेशीर करपाचो. त्या वेळार आमचे जे यूथ जे आसा भुरग्यांचेर त्या वेळार एटॅक जालो. इतकेंच न्ही, त्या सर्वे नंबरान 40/1 हातून भरपूर फॉरेस्ट ट्रीज आसल्यो, झाडां आसलीं भरपूर, तांकां उजो लायलो गेलो. आनी त्याच बरोबर नाका आशिल्लो जेन्ना थंय 20 मिटर रस्तो नासलोच, ते तळ्याच्या आमच्या देगे वरसून 20 मिटर रस्तो आसा म्हणून सांगून JCB घालून तरी तेंची खुबशीं झाडां जीं आसा थंयच्यान उमटान उडयल्लीं. तर मागीर तुमच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान आमचे जे सगळे NGOज आसा, एनवायरमेंटाचेर काम करपी आसा, डॉक्टर क्लाउद आल्वारीस म्हण, राजेन केरकर म्हण, रमेश गांवस म्हण, अभिजीत म्हण, सगळे आमचे एक्टिविस्ट ह्या आमी सगळे थंय एकठांय आयले आनी ठरयलें, विचारलें लोकांक की बाबा आमचो काय चिंबलच्या गांवकाराचो हांगासर ITक विरोध ना, परंतु जी जागा तुमी चूज केल्ली आसा ती बरोबर न्ही. आमची बायोडायवर्सिटी आसा ती काबार करतले तुमी, अशी शिटकावणी आमी तेन्ना गव्हर्मेंटाक दिली. आनी तुमच्या सगळ्याच्या सहकार्यान आमी आमच्या गोंयांत जो हे आसा हायकोर्ट आसा थंयसर PIL फायल केलें. PIL फायल केल्या उपरांत केस जी आसा ती आमच्या फेवरान जाली. तो प्रोजेक्ट जो आसा तो स्टक डावन जालो. आनी आतां अचानक होच रोहन खंवटो थंयसर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो म्हणटा तो मोदीचो, आमचे माननीय प्रधानमंत्री, याचो ड्रीम प्रोजेक्ट युनिटी मॉल हो 130 करोडाचो तो थंय हाडपाक करता ह्या पठाराचेर. भावानो, हे जे तळें आसा पयलीं आमी कितें केलें तें आमचे जे PBRB आसा पळय काय न्हू, तितून सगळीं झाडां आमी हें केल्लीं. आनी त्याच्या नंतर आमी तें 2022 वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करून घेतलें. आतां तुमी जाणा वेटलँड म्हटल्यार जाता कितें, बोंडवाल जशी लेक आसा तशी आमची ती लेक. आमकां कितको बफर झोन मेळटा फक्त, म्हणजे आमचो हें आसा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो जो पळय एक्ट आसा तेज्या प्रमाणे फक्त खंयच्याय स्टेटीन वच 50 मिटर बफर झोन मेळटा. आनी त्याच्या व्यतिरिक्त त्याच्या शिवाय इन्फ्लुएन्शियल झोन म्हणून आसता. म्हणजे ते जर तळें आसा त्या तळ्याचो जो प्रभाव जो आसा उदकाचो कितक्या एका पासून पावोंक शकता ताका इन्फ्लुएन्शियल झोन म्हणटा. आनी आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान म्हाज्या समस्त गोंयकारांक, मोगाळ गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां की ह्या रोहन खंवट्यान जमिनीचेर बलात्कार करपाचें ठरयल्लें आसा. बलात्कार अशें हांव कित्या खातीर म्हणटा, अरे इन द मंथ ऑफ ऑक्टोबर कसलेच तरेचे, कारण गव्हर्मेंटाक म्हणा अथवा आमकां म्हणा कायदे सगळे सारके, तूं कांयच फॉरेस्टाचे कसलेच NOC घेना, एनवायरमेंट क्लियरन्स घेना आनी लागलो थंय झाडां कापपाक एक फावटी युनिटी मॉला खातीर. हांवें वचून आवडयलो, विचारलें हें चलयलां कितें काय म्हणून, तुमचे कडेन परमिशन आसा? ना, घेवंक ना म्हणपाक गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट, म्हणजे तुमी कितें करतले? तर सांगपाचें अशें आसा, तर हो युनिटी मॉल जो आसा येता म्हटल्या बरोबर आमच्या चिंबलच्या ग्रामसभेन एका विरोध केल्लो आसा, रिझोल्युशन घेतलेलें आसा की एका आमचो विरोध आसा. तर मजा अशी जाली, ताका विचारलें बाबा तूं हांगासर एक करता आसतना
तुवें सॉयल टेस्टिंग केला उदक खंय पर्यंत आसा तें मागीर 8 दिसांनी हेणी कितें केलें सांग पाय सॉयल टेस्टिंग केलो तुम्ही कदंबा हे पळयला प्लॅटो पळयला अरे बाबा इतके उंच आसून सुद्दां कारण तळें कशें आसा तळें अशें आसा आमचें 35 ते 40 मिटर भितर आसा त्याच्या वयर अशी लँड बरोबर काय न्ही स्लोप अरे 6 मिटराचेर नोव्हेंबर म्हयन्यान 6 मिटराचेर उदक मेळ्ळें हेचो अर्थ कितें जालो 6 मिटर कितकेशेर बाबा जेन्ना रोहन खंवटो हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरतलो जेन्ना 600 मजली बिल्डींग काडटलो तो सगळे तरेचें हें करतलो ती सिवेज म्हण सगळे मूत जो आसा आं ते आमच्या वेटलँडांच्यान आमच्या एका गांवांक पावोवपाचो अशें जावपाक शकता 1.5 म्हयन्या पयलीं हांव सीएमाक मेळ्ळो रुजल्फाकूच घेवन आनी सीएमाक सांगलें अरे बाबा म्हटलें सर डॉक्टर एका उठ सूट फक्त चिंबलच्या त्या कदंबा प्लॅटोची स्वप्नां कित्याक पडटा ताचें कारण आसा तेन्ना 20 मिटर तो रस्तो जाय म्हणून सांगतालो पळय काय आय टी पार्काच्या वेळार सायडीक एक दोंगर आसा जवळ जवळ 6 लाख स्क्वेअर मिटर थंयसर हेजे इंट्रस्ट आसा आनी ताका लागून बेकायदेशीर रित्या हो जो मनीस आसा हें सगळें इलिगली करपाक सोदता आयज जातलें कशें आतां तितून पयलीं रुदॉल्फ आमच्या बरोबर आसलो आतां रुदॉल्फानूय हितून उडी घेतला त्या वेळार आय टी पार्काच्या वेळार रुदॉल्फाचें कितें तरी हेणी काडलें रोहन गवड्यान सायडीची जागा आसा ती तेणी हें केल्ली आसा म्हणून इलिगली कितें तरी घेतलेली आसा म्हणून रुदॉल्फ हळू हळू आमच्या पासून पयस गेलो आय टी पार्काच्या वेळार आनी आतां रुदॉल्फ तेच जागेर कितें मागता फुटबॉल ग्रावंड मागता आनी सीएमाक मेळपाक वयता आसतना दोगूय बरोबर वयता हितून कितें समजपाचें तर सांगपाचें अशें आसा ना आमी रोहन खंवट्याक बक्षितले ना रुदॉल्फाक कित्याक आमीन आमच्या हितून चिंबलान दिवे लावना आनी खंय लायला आसत रुदॉल्फानूय लावना आयज जवळ जवळ 50 वर्सां जालीं 1 रुपयाची आमची जी शेतां गेली सगळे विवाडले 1 पैशाचे हांवें सीएमाक त्या दिसा सांगला डॉक्टर म्हटलें 1 रुपयाच्या बाबा खातीर हांकां कॉम्पेन्सेशन दिवपाक जाय हेंची आयज पोटार हात धरून हे लोक दिसता तेन्ना उपस्थित केलो प्रश्न असेंब्लीत ना करूंक ना हे रुदॉल्फाच्या तोंडार सांगला हांवें तोंडार सांगला तुमी कांयच करूंक ना म्हणून आनी आतां कितें आतां तो विक्टोरिया हें येतलो होम हॉलिडे होम येवपाचो आसा थंयच इट इज व्हेरी एडजस्टंट टू द हे आय टी पार्काच्या आमचें हें आसा न्हू आमचें युनिटी मॉल येवपाचो आहा ते म्हणजे दोगूय भागाक न्ही तर म्हाजें लोकांक गोंयकारांक एक इतकीच हात जोडून विनंती आसा हे पळय आयज फुडलीं जी युद्धां जी जातलीं पयसो तुमचे कडेन भरपूर आसतलो पयसो पूण पिवपाक उदक आसतना ह्या तळ्याचें वैशिश्ट अशें आसा की पुर्तुगेज टायमार पणजे सारक्या शहराक चिंबलच्या तळ्याचें उदक सप्लाय जातालें फॉर डॉमेस्टीक यूज रायबंद्रा जातालें सप्लाय येदें व्हडलें हें आनी हे कोण रे बकासूर भस्मासूर रोहन खंवटो सारको रुदॉल्फ सारको अरे तुमचे 40 आमदार आसा मरे आं तूं उठसूट मरून ते फक्त तुका कितें दिसता तुका कदंबा प्लॅटो चिंबलचो तुज्या बापायचो तो फांत रे बाबा हय कित्याक रे आमच्या एसटीच्या लोकां फाटल्यान आमची मेजॉरिटी एसटी आसा लोक ते कित्याक आमच्या फाटल्यान लागला तूं हय आतां युनिटी मॉल तुमी जाणा प्रत्येक स्टेटींचो एक एक थंय आसतलो सीएम म्हाका सांगता तुमी आंदोलन बी करूं नाका हांवें म्हणलें डॉक्टर आमी ऑलरेडी रिजोल्युशन घेतलें आनी आंदोलन करूं नाका म्हणून कितें सांगता तुमी ना तुमकां भरपूर जॉब मेळटले अरे प्रत्येक हेचे स्टेटीचे स्टॉल आसतले थंय बरोबर काय ना ते आपले एम्प्लॉईज हाडटले हांगासर आमकां कितें करपाक संडास घासपाक हय तर आमचे गोंयकारांक इतकीच विनंती आसा पळय जेन्ना हें जर आमी उदक जर सांबाळून आतां तो फुटबॉल ग्रावंड म्हटल्या बरोबर कितें करूंक शकता
रुडॉल्फ आमचे जे यूथ जे आसात त्यांच्या मदीं पळय आपूण तुमकां ग्रावंड दिता, तुम्ही त्या हितून भानगडीन पडो नाका. अरे रुडॉल्फाचे कितल्योश्योच प्रॉपर्टी आसा मरे, स्कीम लावन कितल्योच आसा. हां थंय कर मरे ग्रावंड. गव्हर्मेंटाक सांग आतां बरें लँड एक्विशनाक बरें 4-5 पटीने पयशे मेळटा, ते पयशे घे आनी बरोच सुशेगाद उशागाद घालून न्हीद मरे सामको वयर हात करून. हे चल्लां कितें रे बाबा तुमचें, चल्लां कितें. सर म्हाजी ही आमी आयज जी हें घेता ही फक्त आमचो कितें म्हणटात आमचे प्रायम मिनिस्टर मोदीच्या हितून स्टार्टअप म्हणटा काय न्हू, तशी ही आमच्या आंदोलनाची एक जस्ट आमी हें आसा मुजकेत येयल्लें आसा. तुका सांगला त्या प्रमाणे आमचें रिजोल्युशन आमी कशें वगी रावपाक ना, कारण इट इज अ वेटलँड. आं वेटलँडान तूं हाडून हांगासर हें सगळें हाडून हें करतलो आमकां रे आमी ओगी रावपाचें काय ना. आमकां जीव गेलो तरी बेहत्तर. जाय जाल्यार आमची इतकी कापासीटी आसा, डायरेक्ट मोदीक वचून विचारपाचें. हांव विचारता, हांवें विचारलेलें आसा गेले फावटी, अमित शाहाक सांगलेलें आसा की तुमच्या सरकारान आसा न्हू गेली 22 वर्सां आमचेर अन्याय केला म्हणून एसटीचेर. त्याच्या समोर सीएम आसा, स्पीकर आसा, सगळे आसा, मंत्री बी दिल्ली. हे हांव सांगूंक शकता, विचारूंक शकता प्रायम मिनिस्टराक की अशें करपाक असलो नकलामी कित्या खातीर करता तुमी रे ते. कित्याक वेटलँड डिक्लेअर करता तुमी. तुमकां जर ताका प्रोटेक्शन दिवपाक जायना जाल्यार तो म्हाजो आमच्या सपून गोंयकारांक इतकोच हें आसा की हो जो इश्यू आसा ताका तुमी आमकां सपोर्ट करचो. त्याच बरोबर तुमी सगळे जे आसा तुमी आमकां सपोर्ट करचो. आमच्या पर्यावरणाचेर काम करपी आसा तांकांय आमचो उलो आसा. आमी परतून त्या स्पॉटाचेर जमतले आनी तुमकां दाखयतले ते बुराक मारलेले आसा काय न्हू. हे रोहनानूय मारपाक लायिल्ले. हांवें जेन्ना ताका हें दिलें न्ही तांकां वचून ते चॅक कर म्हणून उदक कितके हेजेर मेळटा म्हणून मेळ्ळें. तेज्याच टॅक्निशियनान सांगलें म्हाका साबजी म्हणपाक लागलो 6 मीटर के इस पर मिल गए म्हणपाक. ते सुद्दां नोव्हेंबरान 5-6 म्हयन्यांनी पावस सोंपल्या नंतर पळय. आनी म्हाका एक सांगा जून जुलयान रे बाबा खंय आसतलें उदक. 1 मिटराचेर तुमकां उदक मेळटलें प्लेटोचेर. तर म्हाजी इतकीच विनंती आसा सगळ्यांक की ही जी आमी मॅसेज दिता संपूर्ण गोंयकारांक दिता, तुमी सगळे आमच्या बरोबर उबे रावतले. इट इज अ गूड कोर्स. सगळ्यांक देव बरें करूं.